अध्याय 13 मनशाचें कोड सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें, एका मनशाचे कातीचेर सूज वा फोड वा खत दिसून येत जाल्यार ताका कोड लागला म्हूण चिंतूंक कारण आसा. देखून ताका याजक आरोना लागीं वा ताच्या पुतां मदल्या एका याजका लागीं व्हरूंक जाय. याजकान काती वयले पिडेची परिक्षा करूंक जाय. पिडा लागिल्लो भाग धवो जाला जाल्यार वा पिडा काती भितर रिगला जाल्यार ती खरेंच कोडाची पिडा आनी याजकान ताची परिक्षा केल्या उपरांत तो मनीस अशुध्द म्हूण परगट करूंक जाय. पूण काती वयलें खत काती भितर वचोंक ना म्हूण दिसत जाल्यार आनी ताचे वयली लोव धवी जावंक नासल्यार याजकान त्या पिडेस्त मनशाक 7 दीस वेगळो दवरचो. 7व्या दिसा याजकान ताची परतून परिक्षा करची आनी पिडा कातीचेर विस्तारूंक नासल्यारी आनी ती पयलेंचे परीस आसा म्हूण ताच्या दोळ्यांक दिसत जाल्यारी याजकान त्या पिडेस्त मनशाक आनीक 7 दीस वेगळो दवरचो. 7व्या दिसा ताणें ताची परतून परिक्षा करूंक जाय. पिडा लागिल्लो भाग आतां बरो जावन आयला आनी पिडा कातीचेर विस्तारूंक ना म्हूण ताका दिसत जाल्यार तो मनीस शुद्ध मन परगट करूंक जाय. ती फकत खोरोज त्या मनशान आपली मुस्तायकी दिवची आनी तो शुद्ध जातलो. पूण आपूण शुद्ध मन परगटचे खातीर ताणें आपणाकच याजकाक दाखयल्या उपरांत ताची खोरोज कातीचेर विस्तारत जाल्यार ताणें परतून आपणाची परिक्षा करूंक लावंक जाय. याजकान ताची परिक्षा करतना ताची खोरोज कातीचेर विस्तारल्या म्हूण ताका दिसत जाल्यार ताणें तो मनीस अशुध्द म्हूण परगट करचें. हें कोड. एका मनशाक कोडाची पिडा लागल्यार ताका याजका लागीं हाडूंक जाय. याजकान ताची परिक्षा करची आनी ताचे कातीचेर दवशी सूज दिसत जाल्यार आनी धवी जाल्ली लोव आनी सुजलेल्या भागाचेर जिबे मांस वाडलेलें आसा जाल्यार ताची पिडा जून जाल्ली कोडाची पिडा म्हूण लेखची आनी याजकान तो अशुध्द म्हूण परगट करचें. ताणें ताका वेगळो दवरचो न्हय, कित्याक तो खोरोस अशुध्द. सगळे कातीचेर कोड विस्तारल्यार आनी तें ताका तकले तावन पांयां पर्यंत दांपीत जाल्यार आनी याजकान खंय पळयल्यारी तें ताका दिसत जाल्यार ताणें त्या पिडेस्त मनशाची परिक्षा करची आनी कोड ताची सगळी कूड दांपता जाल्यार तो मनीस शुद्ध मन परगट करचें. तें सगळें धवें जालां देखून तो मनीस शुद्ध. पूण ताचेर जिबे मांस दिसून आयल्यार तो अशुध्द. जिबे मांस देखताच याजकान तो अशुध्द म्हूण परगट करूंक जाय. जिबे मांस अशुध्द तें कोड. पूण जिबे मांस परतून धवें जावन येत जाल्यार त्या मनशान याजकाची वेचें. याजकान ताची परिक्षा करची आनी तो जागो धवो जाला म्हूण ताका दिसत जाल्यार तो मनीस शुद्ध म्हूण परगट करचें. तो शुद्ध. एका मनशाचे खातीर फोड जावन तो बरो जाल्यार आनी उपरांत त्या जाग्यार दवशी सूज वा तामशें धवे खत दिसून आयल्यार ताणें आपणाकच याजकाक दाखोवंक जाय. याजकान ताची परिक्षा करची आनी तें खत काती भितर गेल्लें वा लोव धवी जाल्ली दिसत जाल्यार याजकान तो मनीस अशुध्द म्हूण परगटचें. फोडांत उपजल्लें कोड हें. पूण याजकान ताची परिक्षा करतना जावं धवी लोव जावं काती भितर गेल्लें खत पळोवंक मेळनासल्यार आनी पिडा लागिल्लो भाग सावळो जावन आयिल्ले बरें दिसल्यार ताणें त्या पिडेस्त मनशाक 7 दीस वेगळो दवरचो. ती पिडा सगळ्या कातीचेर विस्तारल्या जाल्यार याजकान तो अशुध्द म्हूण परगट करचें. हें कोड. पूण तें खत विस्तारनासता आसलेल्याच जाग्यार आसल्यार तें फोडाचें खत म्हूण लेखचें आनी याजकान तो मनीस शुद्ध म्हूण परगट करचें. एका मनशाचे कातीचेर उजो लागून जाल्लो गाय आसल्यार आनी तांतलें मांस तामशें धवें वा धवें जाय जाल्यार याजकान ताची परिक्षा करूंक जाय. खता वयली लोव धवी जाल्यार आनी तें खत काती भितर गेलां म्हूण दिसल्यार उजो लागून जाल्ल्या गायांत कोड उपजला म्हूण समजोवचें. याजकान तो मनीस अशुध्द म्हूण परगटचें. हें कोड. पूण याजकान ताची परिक्षा करतना त्या खताचेर ताका धवी लोव दिसनासल्यार आनी तें काती भितर वचोंक ना
बगार सावळें जावन आयला म्हूण दिसल्यार याजकान ताका 7 दीस वेगळो दवरचो. 7व्या दिसा ताणें ताची परतून परिक्षा करची आनी तें कातीचेर विस्तारला जाल्यार तो मनीस अशुध्द म्हूण परगट करचें. हें कोड. पूण हें खत विस्तारनासतना पयलेंचे कडेन आसल्यार आनी तें सावळें जावन आयल्यार तो उजो लागून जाल्लो गाय म्हूण समजोवचें. याजकान तो मनीस शुद्ध म्हूण परगट करूंक जाय. तें फकत उजो लागून जाल्लें खत. एका दादल्याक वा स्त्रियेक माथ्यार वा खडकेर रूं आसा जाल्यार याजकान त्या रुवांची परिक्षा करूंक जाय. तें रूं काती भितर गेलां आनी ताचेर हळदुवें आनी बारीक केस आसात म्हूण ताका दिसत जाल्यार तो पिडेस्त मनीस अशुध्द म्हूण परगट करचें. ही एक गरज म्हणजे माथ्याचें वा खाडकेचें कोड. पूण याजकान कोरजीच्या रुवांची परिक्षा करतना तें काती भितर वचोंक ना आनी ताचेर हळदुवें केस नात म्हूण ताका दिसत जाल्यार ताणें त्या मनशाक 7 दीस वेगळो दवरचो. 7व्या दिसा याजकान त्या रुवांची परिक्षा करची आनी खरोच विस्तारूंक ना, ताचेर हळदुवें केस नात आनी तें काती भितर वचोंक ना म्हूण ताका दिसत जाल्यार त्या पिडेस्त मनशान आपले केस तासूंक जाय, पूण खरोच आसलेल्या जाग्याचे केस तासचे न्हय. याजकान ताका परतून 7 दीस वेगळो दवरचो. 7व्या दिसा रुवांची परिक्षा करची. खरोच कातीचेर विस्तारूंक ना आनी ती काती भितर वचोंक ना म्हूण दिसल्यार याजकान तो मनीस शुद्ध म्हूण परगटचें. पूण तो शुद्ध म्हूण परगट केल्या उपरांत त्या मनशाची खरोच कातीचेर विस्तारल्यार याजकान ताची परिक्षा करची. खरोच विस्तारल्या म्हूण समजतच कोरजीच्या जाग्यार हळदुवें केस आसात वा नात म्हूण पळोवची गरज ना. तो मनीस अशुद्ध. पूण खरोच आदल्या जाग्यारच आसून त्या जाग्यार काळे केस वाडून आयिल्ले दिसल्यार पिडा बरी जाल्या म्हूण समजोवचें. तो मनीस शुद्ध आनी याजकान तो शुद्ध म्हूण परगटचें. एका दादल्याचे वा एका स्त्रियेचे कातीचेर दोवी कथां वयर पडल्यार याजकान तांची परिक्षा करूंक जाय. ती कथां ताका सावळीं दिसती जाल्यार ही पिडा कातींतावन भायर येतात त्या फुळ्यांक संबंद जाल्ली म्हूण समजोवचें. ती पिडेस्त व्यक्ती शुद्ध. एका मनशाच्या माथ्याचे केस झडल्या जाल्यार तो बडको पूण शुद्ध. माथ्याचे मुखले केस झडल्या जाल्यार तो कपलाचे कुशीन बडको पूण शुद्ध. बडक्या माथ्यार वा कपलार तामशे धवे रूं दिसून आयल्यार त्या मनशाच्या माथ्याक वा कपलाक कोड लागला म्हूण समजोवचें. याजकान ताची परिक्षा करची. माथ्यार वा कपलार कातीच्या कोडा परी तामशी धवी सूज ताका दिसत जाल्यार तो मनीस कोडकार. तो अशुद्ध. याजकान तो अशुद्ध म्हूण परगट करूंक जाय. ताका माथ्याचें कोड लागलां. कोड लागल्यान मनशान पिंजलेली मुस्तायकी न्हेसोवंक जाय आनी आपले केस उगयनासतना सोडूंक जाय. ताणें आपल्यो मिशो धांपूंक जाय आनी अशुद्ध अशुद्ध म्हूण बोब मारूंक जाय. पिडा आसा पर्यंत तो अशुद्ध. देखून ताणें एकसुरो जिवंक जाय. ताणें शिबिरा भायर जिवंक जाय. मुस्तायकेचें कोड. मुस्तायकेक कोड लागत जाल्यार जावं ती मुस्तायकी लोवेंची वा सणाची, जावं ती वळलेल्या वा विणलेल्या सणाच्या वा लोवेंच्या लुगटाची, वा सामड्याक वा सामड्याच्या वस्तूंक कोड लागत जाल्यार आनी मुस्तायके वयलें वा सामड्याचें खंयचेय वस्तू वयलें खत पाचवेशें वा तामशें आसा जाल्यार ते वस्तूक कोड लागला म्हूण समजोवचें आनी ती याजकाक दाखोवची. याजकान त्या खताची परिक्षा करची आनी खत आसलेली वस्त 7 दीस वेगळी दवरची. 7व्या दिसा याजकान त्या खताची परतून परिक्षा करची आनी मुस्तायके वयलें वा वळलेल्या वा विणलेल्या लुगटा वयलें वा सामड्या वयलें कसल्याय उपयोगाचें तें जावं. खत विस्तारलेलें जाल्यार तें आसलेले वस्तूक मारेकार कोड लागला म्हूण समजोवचें आनी ती वस्त अशुद्ध म्हूण लेखची. खत लागलां ती मुस्तायकी वा वळलेलें वा विणलेलें सणाचें वा लोवेंचें लुगट वा सामड्याची वस्त कसल्याय उपयोगाची ती जावं उज्यांत घालून लासची. कित्याक
हे मारेकार कोड आणि ते उज्यान नाश करूंक जाय. पूण याजकान त्या खताची परीक्षा करतना तें खत मुस्तायकेचेर वा वळलेल्या वा विणलेल्या लुगटाचेर वा चामड्याचे वस्तूचेर विस्तारूंक ना म्हूण ताका दिसत जाल्यार ताणें खत जाल्ली वस्त धुवंक लावची आनी ती 7 दीस वेगळी दवरची. खत जाल्ली वस्त धुल्ल्या उपरांत याजकान तिची परीक्षा करची आनी तें खत विस्तारूंक नातल्यारी तें पळोवंक पयलींचे पर्यंत दिसता जाल्यार ती वस्त अशुध्द म्हूण समजोवचें आनी कोडाचें खत तिचेर भायल्यान आसूं वा भितरल्यान आसूं ती उज्यान घालून लासची. पूण याजकान त्या खताची परीक्षा करतना तें वस्त धुल्या उपरांत नितळ जावंक आयलां म्हूण ताका दिसत जाल्यार मुस्तायकेचो वा चामड्याचो वा वळलेल्या वा विणलेल्या लुगटाचो खत जाल्लो भाग पिंजून काडचो. पूण ते मुस्तायकेचेर वा वळलेल्या वा विणलेल्या लुगटाचेर वा चामड्याचे वस्तूचेर ते परतून दिसून आयल्यार ते आनिकी जिवाळ आसा म्हूण समजोवचें आनी ती आसली वस्त कसलीय ती जावं उज्यान घालून लासची. खत आसली मुस्तायकी वा वळलेले वा विणलेले लुगट वा चामड्याची खंयचीय वस्त धुल्या उपरांत खत नपयस जाल्यार त्यो वस्तू दुसरे फावटी धुवंक जाय आनी त्यो शुद्ध जातल्यो. सणाचे वा लोवेचे मुस्तायकेक वा वळलेल्या वा विणलेल्या लुगटाक वा चामड्याचे खंयचेय वस्तूक कोड लागल्या वेळार त्यो वस्तू शुद्ध वा अशुद्ध म्हूण निर्धार करूंक दिल्लो कायदो हो.